पक्षाचे काम करताना नव्या आणि पोरण्या कार्यकर्त्यांक एकठांय घेऊन राष्ट्र निर्मिती खातीरचे कार्य करतलो तेन्ना कोणाचे मतभेद असले तर मतभेद जावचे ना हाची काळजी आपूण घेतलो असे वक्तव्य भाजपाचो नवो प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक हांणी केले। शेनवारा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस सुनील बन्सल तसेच भाजपाचे हेर कार्यकर्त्यांच्या हजेरीन दामू नाईकाच्या नावाची घोषणा केली। साखळे हिट अँड रन अपघातान जखमी जाल्ल्या एकूण 80 वर्सां पिरायेच्या शांबा तारी हाका उपचारा वेळार मरण आयले। ह्या अपघाताक जबाबदार आशिल्ली गाडी ताब्यात घेवन चालकाक अटक केल्या। दिवचल पुलीस फुडलो तपास करतात। नांदोडे मुळगाव जंक्शनाकडल्या स्क्रॅप यार्डा आड कारवाय करात अशी मागणी दिवचल हिंदू एकता समितीन केल्या। तशी मागणी करपी निवेदन समितीन मुळगाव पंचायतीक दिला। या स्क्रॅप यार्डाक लागून फुडाराक वाठारांत समस्या निर्माण जावंक शकता असो दावो ह्या समितीन केला। मजगती आयतारा जावपी ग्रामसभेन ह्या मुद्द्याचेर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा। मडगांव आखे वाठारांतल्या वीज कामाचेर वीज खात्याची परवानगी घेनासतना बेकायदेशीर रितीन लायिल्ले इंटरनेट तशेंच हेर केबलां काडून उडोवपाचो मोहिमेक शुक्रारच्यान सुरवात जाल्या। वीज खात्याचे कार्यकारी अभियंते काशीनाथ शेटयेच्या देखरेखी खाला ही कारवाय चालू आसा। नागरिकांच्या सुरक्षेच्या दृश्टीन ह्या कारवायेक सुरवात केल्ल्याचें कळटा। मजगती ही केबलां काडून उडयल्ल्यान ह्या वाठारांतल्या लोकांची वायफाय सेवा तशेंच केबल नेटवर्क बंद पडल्यात। वांयगणी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पावेल्यान सुरू जाल्ले राजकारण आता बरेच तापला। थळावो आमदार राजेश फळदेसाय आनी मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांचे मदीं शब्दांचे झूज पेटला। ह्या प्रकल्पाक विरोध करून कसलोच उपेग ना, ह्या प्रकल्पाचो लोकांक फायदोच जातलो म्हणटकीर हो विशय वैयक्तीक करून राजकारण करचें न्ही असो सल्लो बाबूशान फळदेसायाक दिला। खंयच्याच परिस्थितीन हो प्रकल्प आमी येवपाक दिवचे नात ह्या विशीं मुख्यमंत्र्या कडेनूय चर्चा जाल्ली आसा अशी जाप आमदार राजेशान बाबूशाक दिली। मजगती कुमारजुंवेच्या थळाव्यांचो ह्या कोयरा प्रकल्पाक खर विरोध आसा। आमच्या आमदाराक पुराय तेंको आशिल्ल्याचें ह्या वेळार थळाव्यांनी स्पश्ट केलां।
म्हापशा HDFC बँकेचे ATM मशीन फोडपाचो यत्न केल्ल्या प्रकरणात म्हापशे पोलिसांनी दुबावित राजू मारियानूस तिर्की हाका म्हापशे पोलिसांनी अटक केली। ही घडणूक बुधवारा 15 फांतोडेर 2 जावन 27 वरांच्या सुमाराक घडिल्ली। दुबावित आरोपी हो ह्या HDFC बँकेच्या ATM काउंटरान घुसलो। ताणें लोखणाचे सळयेचे मजतीन सदर ATM मशीन फोडपाचो यत्न केलो, पूण ताका ते फोडप शक्य जालें ना। हो चोरयेचो प्रकार CCTV कॅमेरान बंद जाल्लो। सकाळी बँक उगडल्या उपरांत हो प्रकार नदरेक आयलो। उपरांत पुलिसांक आपयले, तशेंच बँक वेवस्थापक स्वाती नायक हाणें पुलिशेन कागाळ नोंद केली। ते प्रमाण पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केलो। पुलिसांनी CCTV फुटेजीच्या आदाराचेर बिरेस्तारा 16 सांजवेळा दुबाविताक गिरी वाठारांत अटक केली। म्हापशे न्यायालयान दुबाविताक 14 दिसांची न्यायालयीन कोटयेचो आदेश दिला। ते प्रमाण ताका कोलवाळ पनकडीन धाडून दिला। फुडलो तपास पुलीस उपनिरीक्षक अभिजीत नाईक करता। संसदेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 31 जानेवारी ते 4 एप्रिल मेरेन चलतले। अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 1 फेब्रुवारीक सेगीत 8वें अर्थसंकल्प सादर करतली। परंपरे प्रमाण 31 जानेवारीक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे लोकसभा आनी राज्यसभेच्या संयुक्त बसकेक संबोधित करून अधिवेशनाक सुरवात जातली। उपरांत आर्थीक सर्वेक्षण सादर करतले। अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 2 टप्प्यांनी जातले। पयल्या टप्प्यांत 31 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी मेरेन वट्ट 9 बसका जातल्यो। हाचे उपरांत संसद स्थगीत करतले, जाका लागून अर्थसंकल्पीय प्रस्तावांचो नियाळ घेवंक मेळटलो। अधिवेशनाचो दुसरो टप्पो 10 मार्चा सावन सुरू जातलो। तातूंत वेगवेगळ्या मंत्रालयांच्या अनुदान मागणीचेर चर्चा जातली आनी अर्थसंकल्पीय प्रक्रिया पुराय जातली। 4 एप्रिलाक अधिवेशन सोंपतले। पुराय अर्थसंकल्पीय अधिवेशनांत वट्ट 27 बसका जातल्यो। राना खात्यान फाटल्या 16 वर्सां सावन कमी दिसपट्ट्या पगाराचेर काम करपी कामगारांक न्याय दिवपाचो पुराय यत्न करतलो, अशें आश्वासन राना खात्याचो मंत्री विश्वजीत राणेन दिलां। भौशीक बांदकाम खात्याचे सोसायटी प्रमाणेच ताका न्याय दिवपाचो यत्न आसतलो। हाचेर बेगीनूच मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून निर्णय घेतले, अशी माहिती मंत्री राणेन दिली। मोटसाण सारकिल्ले दुयेंस संवसारभर नेटान वाडत आसा। तशेंच मोटसाणेक लागून जावपी काळजाच्या दुयेंसांतल्यान मरण येवपाच्या प्रमाणांतूय वाड जाल्या। खास करून तरणाट्यां मदीं हे प्रमाण चड वाडिल्ल्याचें एका अभ्यासान दिसून आयलां। अमेरिकेंतल्या हालींच्या संशोधनांतल्यान अमेरिकेन फाटल्या 20 वर्सांत मोटसाणेक लागून जावपी काळजाच्या दुयेंसांतल्यान मरण येवपाचें प्रमाण तिप्पटीन वाडलां अशें दिसून आयलां। भारतांतूय हे संकश्ट दिसता, जंय जिणे पद्दतीन बदल, शारीकरण, आहाराची चुकीची संवय ह्या दुयेंसाचे मुखेल घटक। मोटसाण हे इस्केमीक काळजाच्या दुयेंसाचो एक मुखेल धोको आशिल्ल्याचें मानतात, पूण हालींच्या अभ्यासांतल्यान ही स्थिती आजून वायट जायत आसा अशें दिसून आयलां। अमेरिकेंत 1999 ते 20 ह्या काळांत मोटसाणी संबंदी जावपी इस्केमीक काळजाच्या दुयेंसाक लागून मरण येवपाचो आंकडो 180% वाडलो। 55 ते 64 वर्सां पिरायेच्या दादल्या मदीं मरण येवपाचें प्रमाण 165% वाडलें। हे आंकडे अस्तंती देशांतले असले तरी भारतांत काळजाच्या दुयेंसाचें प्रमाण वाडटा ही हुस्क्याची गजाल। भारतांतल्या दर एका राज्याच्या भाशांनी आनी खाणा जेवणांनी विविधताय दिसून येता। दर एका राज्याच्या खाशेल्या पदार्थाची एक खाशेली वळख। आता टेस्ट अटलास संवसारांतल्या वायट पदार्थांची वळेरी उजवाड आयल्या। संवसारांतल्या सगळ्यांत वायट पदार्थाच्या वळेरेंत भारतांतल्या मिस्सी रोटीचो आस्पाव आसा। मिस्सी रोटी ही भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी जायत्या जाणांची आवड आसा। तशेंच मिस्सी रोटी ही खूब पौश्टीक आसता, ताका लागून ती सुपर फूडूय मानतात। पूण टेस्ट अटलासान उजवाडायल्ल्या वर्ल्ड्स वर्स्ट डिशीज ह्या वळेरेंत मिस्सी रोटीचो आस्पाव जाला। मजगतीं संवसारांतल्या सगळ्यांत वायट पदार्थाच्या वळेरींत जाहीर जाल्या। तातूंत 100 वायट पदार्थांचो वर्ल्ड वर्स्ट फूड आस्पाव आसा। हातूंत मिस्सी रोटीक 56वी सुवात मेळ्ळा।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दोन 2027 वर्सा 27 आमदार वेचून हाडपाचो आवेस भाजपाचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावळे तशेंच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान उक्तायलो. कार्यकर्त्यांच्या बळग्यार भाजपाक खंयचीय कामगिरी पुराय करपाक शकता असो विश्वासूय तानावळे आनी मुख्यमंत्र्यान उलोवन दाखयलो. नवो प्रदेशाध्यक्षाच्या घोषणे खातीर आयोजीत केल्ले कार्यावळींत दोगूय उलयताले. फुडल्या विधानसभेची 50% तयारी जाल्ली आसा. उरिल्ली तयारी बेगीनच पुराय करतले अशें तांचें म्हणणें. 2027 आमदार वेचून हाडपाचो निश्चय भाजपान केला. 2027 विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपा 27 जाग्यांचेर आपले आमदार वेचून हाडटली म्हूण भाजपाचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावळे तशेंच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. नव्या प्रदेशाध्यक्षाच्या घोषणे खातीर आयोजीत केल्ले कार्यावळींत दोगूय उलयताले. प्रताप सिंग राणे हांच्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत आपल्याक मंत्री पदाची ऑफर आयिल्ली पूण आपणें भाजपाच्या तत्वां कडेन तडजोड केली ना. आपल्याक मंत्री पदाची ऑफर घेवन आयिल्लेच आयज भाजपांत आसा हाची आपल्याक ठोस भोगता अशें उत्तर गोंयचेच खासदार श्रीपाद नायक सांगता. प्रताप सिंग राणे हांच्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत आपल्याक मंत्री पदाची ऑफर आयिल्ली पूण भाजपाच्या तत्वां कडेन आपूण केन्नाच तडजोड केली ना. मंत्री सुभाष शिरोडकार हाणें आपल्याक काँग्रेसीन प्रवेश कर तुका मंत्रीपद दिता अशी ऑफर दिल्ली पूण आपूण भाजपा वांगडा कायम रावलो. आपल्याक मंत्रीपदाची ऑफर दिवचीच आयज भाजपांत आयिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. राज्यांतल्या लायटीच्या खांब्यावेले टीव्ही आनी इंटरनेट केबल्स काडपा खातीर न्यायालयान 31 जानेवारी मेरेनची मुजत दिल्या. हे प्रमाण वीज खात्यान हे काम हातांत घेतलां. शेनवारा म्हापसा आनी पर्वरी वाठारांत लायटीच्या खांब्यावेले इंटरनेट आनी टीव्ही केबल्स काडपाचें काम चालू आशिल्लें. मजगतीं ऑल गोवा इंटरनेट सर्व्हिस प्रोवायडर्स असोसिएशनान आझाद मैदानाचेर पत्रकार परिशद घेतली. योग्य मार्गदर्शक तत्वांची अंमलबजावणी करची तशेंच थळाव्या केबल्स ऑपरेटरांक नियमीत करचे अशी मागणी तांच्यांनी केली. स्वतः पोलीस अधिकारी म्हणून सांगून फातोडेच्या एके बायलेक 2.2 लाखांची तोपी घातिल्ली. या प्रकरणात फातोडा पुलिशेन मुंबईच्या अमित वाघेला आणि फैजल शेख ह्या दुबावितांक अटक केली. उपरांत दोगांकूय कोर्टान 5 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. फातोडेच्या एके बायलेक दुबावितान व्हॉट्सॲपा वेल्यान फोन करून आपूण पोलीस अधिकारी आशिल्ल्याचें सांगून मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणांत आस्पाव आसा अशें सांगिल्लें. तें प्रकरण सोडोवपा खातीर संबंधिता कडल्यान दुबावितान 2.20 लाख घेतिल्ले.
पेडणे पारसीचे शेतकार मोठ्या प्रमाणात दर वर्सा वांयगण शेतां करतात. मात शेताकडले बंधारे फुटल्यात तशेंच हेडपी गोरवां शेतांची नाशाडी करतात म्हूण शेतकारांनी कागाळी केल्यात. पेडणे पारसीच्या मोठ्या प्रमाणात वांयगण शेतां करतात. अंदू तांच्यांनी घाम गाळून आनी कश्ट करून मोठ्या प्रमाणात वांयगण शेतां केल्यात. मात ह्या शेतकारांक हेडपी गोरवांचो त्रास जाता. रोयिल्लीं शेतां गोरवां खातात. हे संबंदीत पंचायतीन कागाळ करून लेगीत कांयच फायदो जावंक ना म्हूण शेतकार सांगतात. गोंयांतल्या चिकन वेवसायिकांनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन गोंया भायल्यान येवपी चिकनवाल्यांची चळवणूक थांबोवपाची मागणी केली. खात्या कडेन उलोवप करून उपाय काडपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्याचें चिकन वेवसायिकांनी सांगलें. पंचायत खात्यान शुक्रारा उजगांव गांजे पंचायतीचे सचिव होनाजी अनिल मोरजकार हांकां एका तरणाटे बायलेचो छळ केल्ल्या आरोपा खाला निलंबीत केला. हे संबंधी पंचायत संचालक सिद्धी हळणकर हाणें आदेश जारी केला. पिडिस्त तरणाटीन कांय दिसां आदीं पंचायत संचालक फोंडे गट विकास अधिकारी आनी फोंडे पुलीस स्टेशनाचेर होनाजी मोरजकार हांणी छळ केल्ल्याचो आरोप करून कागाळ दिल्ली. मजगतीं पंचायत खात्यान हे गजालीची गंभीरतायेन दखल घेतिल्ली. शुक्रारा सकाळीं पत्रकारां कडेन उलयतना पंचायत मंत्री मॉविन कुदिनो हांणी होनाजी मोरजकाराक हे संबंधी निलंबीत करतले अशें सांगिल्लें. ते उपरांत पंचायत संचालक हळणकार हिणें मोरजकाराक निलंबीत केलें. सरकारान प्रशासनांतल्या 8 कनिश्ठ नागरी सेवा अधिकाऱ्यांच्या बदल्यांचो आदेश जारी केला. उपजिल्लोधिकारी तशेंच खात्यांच्या उपसंचालकांच्यो बदल्यो जाल्या. बदली जाले उपरांत अधिकाऱ्यांची पदां अशीं आसात. शांती मकवाना हार्डिंग उपसंचालक, डीएफडीए उमेश देसाय उपसंचालक, भौशीक कराणी भीमनाथ कोळजुवेकर उपजिल्लोधिकारी, एसडीएम दिवचल विनायक च्यारी उपजिल्लोधिकारी महसूल उत्तर गोंय, दुर्गा केंद्रेकर उपजिल्लोधिकारी महसूल दक्षिण गोंय, वर्षा परब उपजिल्लोधिकारी आनी एसडीएमए बार्देस, अवेलिना डिसा परेरा उपजिल्लोधिकारी, डीआरओ दक्षिण अभिजित निक्कम सहाय्यक राज्य शुल्क आयुक्त. पाकिस्तानाच्या एका न्यायालयान अल कादी ट्रस्टा कडेन संबंदीत भ्रष्टाचार प्रकरणात शुक्रारा आदले प्रधानमंत्री इम्रान खान हाका 14 वर्सांची जाल्यार ताची घरकान्न बुशरा बीबी हाका 7 वर्सांचे बंदखणीची ख्यास्त फरमायल्या. ह्या दोगांचेर राष्ट्रीय तिजोरीची 50 अब्ज पाकिस्तानी रुपयांचे लुकसाण केल्ल्याचो आरोप आसा. इम्रान खान हाका 9 मे ह्या दिसा अल कादी ट्रस्ट प्रकरणात अटक केल्ली. ते उपरांत देशांतल्या खुबशा म्हत्वाच्या लश्करी तळांचेर हल्ले जाले. खान हांचो पक्ष पीटीआयन हे अटके आड सर्वोच्च न्यायालयात अपील केल्ले. इम्रान खान ऑगस्ट 2023 सावन आर्याला बंदखणीत आसा. ताका ख्यास्त फरमावचे खातीर तात्पुरते बंदखण न्यायालय स्थापन केल्लें.
एफडीए अधिकारी आशिल्ल्याचे भासून कळंगुटींतल्या वेवसायिका-कडल्यान धमकी दिवन खंडणी मागिल्ल्याच्या आरोपाखाला सर्वेश तुयेकार रावपी तुये पेडण्या हाचे आड गुन्यांव नोंद केला. एफडीएची संचालक श्वेता देसाय हांच्या कागाळीच्या आदारान कळंगूट पुलिसांनी ही कारवाय केली. आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाक 31 मार्च 2025 मेरेन मुजत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांक 31 मार्च 2025 मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची विनंती केल्या. अशा रेशन कार्ड धारकांनी आपले आधार कार्ड संबंधित मालांच्या नागरी पुरवण कार्यालयाच्या सुवादीन करचे. 31 मार्च 2025 मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्याची नावां रेशन कार्ड तपशिलांतल्यान वगळायतले आनी वगळायिल्लीं नावां परत घालपा खातीर योग्य कारण दिवचें पडटलें. फुडल्या कांय वर्सांत रोबोटिक शिक्षणांतूय गोंय भारताचें नेतृत्व करतले अशें विधान मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. बंगळूर आनी पुणे सारकिल्ल्या शारां कडेन तुळा केली जाल्यार गोंय कोडिंग आनी रोबोटिक्सच्या बाबतींत खूब मुखार आसा. कोडिंग आनी रोबोटिक्स शिक्षणा खातीर फुडल्या 2 वर्सां अभियांत्रिकी महाविद्यालयांनी रिकाम्यो सुवाती उरच्यो नात अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. अदानी कंपनीच्या कथीत गैरप्रकाराविशीं गोप्यस्फोट करपी हिंडेनबर्ग रिसर्च कंपनी बंद करपाची घोशणा केल्या. संस्थापक नॅथन अँडरसन हाणें ब्लॉग पोस्टांत वेगवेगळी कारणां दिवन कंपनी बंद करपाची घोशणा केली. ही म्हायती ताणें एक्स ह्या सोशल मिडियाचेर दिल्या. ताणें एक्साचेर पोस्ट बरोवन आनी कंपनी बंद करपाचो निर्णय जाहीर केलो. तशेंच आमी कंपनी बंद करपाचो निर्णय घेतात आनी आमी थारायिल्लें सगळें पुराय जाल्ल्यान आतां कंपनी बंद करतात अशें ताणें सांगलें. हिंडेनबर्ग रिसर्च हे कंपनी 2023 वर्सा आपल्या अहवालांत अदानी कंपनीच्या आड गंभीर आरोप केल्ले. कॉर्पोरेट जगांत सगळ्यांत व्हड भ्रश्टाचार अदानी कंपनीन केल्ल्याचें ह्या अहवालांत म्हणिल्लें. त्या काळांत गौतम अदानी हो संवसारांतलो चवथो गिरेस्त मनीस आशिल्लो. ह्या अहवालाक लागून भारतांत खूब बोवाळ निर्माण जाल्लो. ह्या अहवालाचो संसदेत परिणामूय जाल्लो. मुख्यमंत्री एलपीजी सिलेंडर सवलत येवजणेखाला लाभार्थ्यांक दर म्हयन्याक 275 रुपयाचो फायदो मेळोवपा खातीर पुरावो म्हणून आधार कार्ड दाखोवप वा आधार ऑथेंटिकेशन प्रक्रिया करप सक्तीची आसा. लाभार्थ्यां कडेन आधार कार्ड नासल्यार नवें आधार कार्ड जारी जाय मेरेन रेशन कार्ड, मतदान कार्ड, पॅन कार्ड, बँक पासबूक, ड्रायव्हिंग लायसन्स वळखपत्र म्हणून वापरूं येता. हे संबंधी भौशीक पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याचे संचालक जयंत तारी हांणी जारी केल्ल्या अधिसुचोवणेक सरकारी सेवांचो लाभ घेतना आधार कार्ड वापरल्यार प्रक्रियेंत पारदर्शकता येता अशें सांगलां. आधार कार्ड आसल्यार लाभार्थ्यांक हेर कसल्याच कागदपत्रां बगर थेट सेवा सहजतायेन मेळूंक शकता. येवजणे खातीर आधार कार्ड सक्तीचें केलां कारण ताका लागून थेट लाभार्थ्यांच्या खात्यांत पयशे घालप सोंपें जाता. भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटनेन व्हड पावल उबारला. जमनी सावन सुमार 350 किलोमीटर उंचायेचेर अंतराळांत स्पेडएक्सच्या
A आनी B ह्या 2 उपगिऱ्यांक जोडपाक इस्रोक येस आयले. धर्तरे भोंवतणी भोंवपी हे 2 उपगिरे अचूक एकामेका कडेन जोडले. देखून अंतरिक्षांत उपगिऱ्यांची आनी अशा यानांची जोडणी करपी भारत हो संवसारांतलो 4थो देश थारलो. आतां मेरेन फकत अमेरिका, रशिया आनी चीनाच्या अंतराळ संशोधन संस्था कडेन हें तंत्र आसा. फुडाराक चंद्रयान 4 मिशन तयार करतले. तातूंत चंद्रावेली माती आनी गुणे धर्तरेचेर हाडटले. एक यान चंद्रावेली माती एकठांय करून ती माती रुपांतल्यान चंद्रा भोंवतणी प्रदक्षिणा घालतली. दुसऱ्या एका यानान पावोवन ती दुसऱ्या याना मेरेन पावयतले आनी मागीर ते यान ती कृपा धर्तरेचेर हाडटले. अशा मिशनाक अवकाशांत 2 यानांची जोडणी करप गरजेचें आनी आयच्या स्पेडेक्स मिशनांतल्यान ह्या तंत्रज्ञानाची चांचणी जाल्या. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.